आनी ह्या वेळार मोगाच्या बाबणंदो आमी पळयतले हांव बायबलांतले सांत आनी कॅथलिकांतले सांत हांच्या भितर कितें डिफरंट आसा ते मोगाच्या बाबणंदो आमी पळयता जे कॅथलिकाचे सांत जे ताका मनशांनी केल्या मोगाच्या बाबणंदो आनी तेवूय जाल्यार ताका 5 स्टेजी आसा ते सांत जातलो जाल्यार पूण बायबलांतले सांत तांकां देवान केलेले आसा जेन्ना तांणी गॉस्पल आयकून रिपेंट जावन ताचे भितर पवित्र आत्मा येवन तांकां नवो जल्म दिलेलो आसा त्याच वेळार देवान ताका डायरेक्ट सांत केलेले आसा आनी हें उतर जावन आसा सांत मोगाच्या बाबणंदो सेंट बॉक्ट आमी म्हणटा कोंकणीन आनी हें उतर जावन आसा होली वन or someone who is set apart for God special purpose. देवान ताका ह्या संवसारांतले भायर काडून ताका फॉरगिव करून ताका भितर ताचे भितर पवित्र आत्मा घालून ताका आपणाचे बोक्त केलेले आसा दर एक मनीस जेजूचेर विस्वास दवरता तितलेय ताका बोक्त बायबलाचेर म्हणलेले आसा आनी आमी पळयता मोगाच्या बाबतींत कॅथलिकाचे सांत थोडे जाण वेगळ्यान सांत जाता डिपेंड अपॉन मनशाच्या वरवीं पोपाच्या वरवीं पोप ताका कोत्ता त्या प्रमाणे सांत जाता आनी थोडे जाण मोगाच्या बाबंडो सांत आजून पासून जावना ते लायंडीक उरलेले आसा आमी पळयता तेच परी पाद्री आग्नेल तोय आजून जावना आनी हे कित्याक लागून कित्याक ताका मनशांनी केल्या बगो ते सांत जायना आनी कॅथलिकाच्या शिकवणे प्रमाणे मोगाच्या बाबंडो 5 स्टेजी आसा सांत जातलो जाल्यार आनी बायबलाचे सांत हाचेर आयज आमी पळयतले बायबलाचे सांत कोण ते आनी कॅथलिकाचे सांत कोण ते हे दोनूय दुसरे जावन आसा एकूच न्हय मोगाच्या बाबंडो एक ग्रूप जावन आसा आमी पळयता कॅथलिका प्रमाणे तूं सांत जातो जाल्यार 5 स्टेजी तांणी पास जावपाक जाय एग्जाम करपाक जाय जशें आमी एग्जाम कोत्ता तेच परी आनी पयलीं जावन आसा स्टेज जावन आसा मोगाच्या बाबंडो एक मनीस मेल्या म्हणटूच ताका 5 वर्सां जावपाक जाय थोडी जायत पूण एटलिस्ट 5 वर्सां जावपाक जाय आनी उपरांत तेजी एग्जाम कोत्ता इन्वेस्टिगेशन कोत्ता तो खरेंच क्वॉलिफाय आसा वो ना तो कोण कोत्ता नो देव हाली मनीस पोप कार्दिनाल आसा ते ताका एग्जाम कोत्ता आनी आमी पळयता मार्टिडम मेला जायत मेला काय तेजे लायफ ते खरेंच एग्जाम कोत्ता आनी जर तर तो खरेंच मेला जाल्यार सफरींग आनी पेनफूल जेजूचे पासत उपरांत ताका म्हणटा सर्वंट ऑफ गॉड पूण आमी पळयता बायबलाचेर दर एका जेजूक मानून जेयला त्याच वेळार ताका सर्वंट ऑफ गॉड म्हणटा नो म्हाजेर मरण कोन्न कित्याक सर्वंट जातो जाल्यार हिंगा संवसारान सटया देवाचो सर्वंट जावन आसा आनी तिसरी स्टेज जावन आसा मोगाच्या बाबंडो ही जावन आसा पयलीं ती कितें जावन आसा तो 5 वर्सां जावपाक जाय ताका मरण कोन्न दुसरी जावन आसा तो मार्टीर मरपाक जाय आनी तिसरी जावन आसा ताचें इन्वेस्टिगेशन कोत्ता लायफ चॅक कोत्ता तो खरेंच देवा पासत जियेला ताचें लायफ पवित्र होली रायचियस लायफ तो जिवीत जियेला आनी उपरांत ताका टायटल दिता वेनरेबल म्हणजे तो खरेंच तेजें लायफ ते इन्वेस्टिगेट कोत्ता सोदता तेजें लायफ आनी त्या पासत मोगाच्या बाबंडो हे सगळे पळय आदिल्या तेंपार पाद्री आसले आपणाकूच ते छापकांनी मारताले मोगाच्या बाबंडो इवन ते बेल्ट घालताले आंगाक आपणाच्या आंगाक छापकां मारताले रायचे जिवी जियेवपाक पूण आमी पळयता बायबल आमकां सांगता मनशाच्या कुडीन कितेंच बरें ना म्हणलेलें आसा पॉल सेड म्हजे कुडीन कितेंच बरें ना रायचे जिवी जियेवपाक इट इज देवाचो पवित्र आत्मा मनशाक हेल्प करता रायचे जिवी जियेवपाक आनी ताका लागून ही तिसरी स्टेज जावन आसा
तो रायचे जिवीत जेला जाल्यार हितून तो दोर पास जाला जाल्यार उपरांत मोगाच्या बाबंडो चवथी स्टेज जावन आसा ताणें मिरिकल करून दाखोवपाची ताच्या लोकांच्या जिवितान आनी उपरांत ताका कितें म्हणटा ब्लेसिड जर तो ताका ताणें मिरिकल करून दाखयलें जाल्यार चवथे स्टेजीर चवथी स्टेज जावन आसा ताणें मिरिकल करून दाखोवपाची ताच्या लोकांच्या जिवितान आनी उपरांत ताका कितें म्हणटा ब्लेसिड जर तो ताका ताणें मिरिकल करून दाखयलें जाल्यार चवथे स्टेजीर कॅन्डिडेट ताका गिवन टायटल ताका दिता ब्लेसिड म्हणजे तो देवा कोणें मागोंक शकता आमच्या पासत मिलाग्री करूंक शकता आनी आमी पळयता मोगाच्या बायबलाचेर तुका केन्ना मेळपाक ना मोरान कोण भक्त म्हणटा पळय ते कोणूय जावं बिलिवर सेंट मिलाग्री कोत्ताले पूण बायबलाचेर तुका सदांच मेवताले जिते आसतना ते कोत्ताले मिरिकल देव तांच्या सांगाताक मिरिकल कोत्तालो देव मिरिकल कोत्ताले जेन्ना ते गॉस्पल प्रिचींग कोत्ता तेन्ना पूण हें सगळें कितें जावन आसा ऑपोजीट जावन आसा ही मिरिकल ताणें करून दाखोवपाची ताका लागून सबार जाण आयज सांज जावपाचे उरलेले आसा तेजे मिलाग्री इतले व्हडते न्हय व्हेरीफाय जायना व्हडते करूंक जाय मिरिकल त्या पासून ही चवथे स्टेजीर थोडे जाण उरलेले आसा आजून पासून आनी उपरांत मोगाच्या बाबा ही तर स्टेज पास जाली जाल्यार उपरांत ताका कितें कोत्ता कॅननायजेशन कोत्ता सेंट म्हणून उपरांत ताका आल्तारांत दवरता आनी उपरांत ताजो एक दीस तयार कोत्ता ताका फिश करपाक ओ सेलेब्रेट करपाक पूण थोडे जाण बावडे आजून उरलेले आसा ते चवथे स्टेजीरूच उरलेले आसा पूण पावंकूच ना आनी ताका लागून मोगाच्या भावणांदू हें कितें जावन आसा मनशान करीतूच जाल्यार तूं सांज जातलो मनशान हांव पळयता केन्ना ऑफिसान काम कोत्ता कोण जायना जाल्यार ब्रायब दिवन काम कोत्ता तेच भाशेची ही सिस्टम जावन आसा मोगाच्या भावणांदू पूण आमी पळय जाल्यार बायबलांतले सांत मोगाच्या भावंडो ते मोरोन कोण केन्नाच सांत नासले मोगाच्या भावंडो तुमी खूद तुमचो बायबल आज तुमचे कडेन आसा जाल्यार कोंकणीन तुमकां बॉक्स मेवतले इंग्लिशीन तुका सांत मेवतले सेंट आमी पळयता बायबलांतले सांत मोगाच्या बाबा जिते आसतना ताका सांत म्हणटाले मोरोन कोण त्या केन्नाच सांत म्हणोना ओ करूंक जायना कित्याक ताका जिते आसतनाच सांत म्हणटाले आनी सरकार पासून वचोन कोण ते सांतूच जावन आसा कित्याक ते जिते आसतना सांत आसले देखून And Bible says, and it came to pass as Peter passed through all the quarters, he came down also to the saint which dwell at Lydda. मी पळयता ते सांत हुंय आसले लिद्दा म्हणटा ते गांक आसले मोगाच्या बाबा जिते आसतना ताका सांत म्हणटाले आनी थिंगा एकली बायल मोत्ता आनी पेद्रू मोगाच्या बाबून ते बायलेक जिवी कोत्ता and gave her his hand and lift her up. And when he had called the saint, सांतांक ताणें आपयले and widows and presented her alive. And ते बायलेक मोगाच्या बायल दोलखास ताका मोगाच्या बाबंडो जिवी केली आनी उपरांत सगळे सांतांक आपयले ताणें कित्याक सांत ते सगळे फुड्यान आसले तेच्या पेद्रूच्या. इट्स नॉट ओन्ली दॅट वन. पॉल सांगता आपूण म्हणटा जेन्ना ऑन भारती आसलो तेन्ना कसो आपूण सांतांक धुमाडो दितालो. आमी पळयता हिंगा पॉल उलयता Acts chapter 26 verse 10, which thing I also did in Jerusalem, and many of the saints did I shut up in prison. आमी पळयता मोगाच्या बाबंडो हिंगा तो जित्या मनशांक ओ बिलिवरांक ओ ताका सांत म्हणटा भक्त म्हणटा ताका तो प्रिजनान घालतालो. मेलेल्याक प्रिजनान घालूंक जाता ना मोगाच्या बाबंडो. मेलेल्याक केन्ना प्रिजनान घालूंक जायना. हिंगा तो कोणाक प्रिजन घालतालो जिते हालेले मनशांक. पळयला मोगाच्या बाबंडो सांत कोण ते बायबला प्रमाणे जिते हालेले मनशांक तो पिडापीड दितालो ओ प्रिजनान घालतालो बोणकोणीन घालतालो नो मेलेल्यांक मोगाच्या बाबंडो. And having received authority from the chief priest, and when they were put to death, I gave my कितें voice. आनी ताका तो मारतालो जितो मारतालो ते जिते आसले आनी उपरांत ताका तो मारतालो मोगाच्या बाबंडो.
प्रिजनान घालतालो. इट्स नॉट ओन्ली दॅट वन. आनी पॉल लेटर बरयता जीबे आहलेल्या भक्तांक. मेलेल्यांक केन्ना लेटर बरोवपाक जायना मोगाच्या बाबणांदू. तुमकडे बायबल आसा जाल्यार प्लीज आज हो बायबल मोच्च्या पयलो. कित्याक हो तर तुवें बायबल आजूं ना आनी हो बिलीव करूं ना तुका सर्ग ना मोगाच्या बाबणांदू. तूं कोणूय तूं जावं, हिंदू जावं, प्रोटेस्टंट जावं, कॅथलीक जावं, जर तर हो बायबलाचेर आसा तें तुवें स्वत मानूं ना जाल्यार तुवें देवाक रिजेक्ट केलो, देवाचें तुवें आयकोना आनी देवाचें आयकोना देखून तुका देव केन्ना सर्गीच्या राज्यान भितर सरोंक तुका दिवपाक ना. आनी पॉल हिंगा लेटर बरयता रोमन आसलेल्या भक्तांक, रोमन आसलेल्या क्रिस्तांक, बिलिवरांक. टू ऑल दॅट बी इन रोम. रोम आमी पळयता इतालीक. Beloved of God, called to be saints, grace to you and peace from God our Father and the Lord Jesus Christ. कोणाक बरयता? रोमाक आहलेले भक्तांक. ते भक्त सगळे जिवे असले मोगाच्या बाबळांदू. आनी तेका लागून तो चीट बरयता रोमकारांक असलेले भक्तांक. आनी तेंच न्हय, पॉल म्हणटा, for it had pleased them of Macedonia and Achaia to make a certain contribution for the poor saints. सांत कोण असले? गरीब असले म्हणटा. which are at Jerusalem. आनी ते खूंय असले? जेरुसलेम असले. तांकां तो पयशे ओत्ता मोगाच्या बाबणांदू. आनी इवन आमी पळयता जेजू ताका दिश्टी पडोवन पॉलाक आनी उपरांत जेजू विजन दिता अननियासाक म्हणटा ताका. आनी आन्सर्ड Ananias म्हणटा ताका जेजू विजन दिता. Then Ananias answered, Lord, I have heard by many of these men, the men कोण जावन आसा? Paul, how much evil he had done to die, कितें? Saint at Jerusalem. कितले इवल ताणें केलां जेरुसलेमाक आसलेल्या भक्तांक. म्हणजे कितें तें? ते जिवे असले मोगाच्या बाबंदू. जिवे आहलेल्यांक तो पिडापीड दितालो. इवन आमी पळयता एफेसकाराच्या चिटीर पॉल जिवे आहलेल्यांक चिटी बरयतालो. नो मेलेल्यांक चीट बरोवपाक जायना, हुंय धाडटालो मोगाच्या बाबंदू. हुंयचे कोण एड्रेस तेजे? कोण पोस्टमॅन वयतालो जेवन? And Paul, an apostle of Jesus Christ, by the will of God, to the saints which are at Ephesus. हुंय हा Ephesus म्हणटा ते गांवांक असले. And to the faithful in Jesus Christ. मोच्च्या पयलो बायबला प्रमाणे सांत मोगाच्या बाबंदू. आनी ताका लागून पॉल बुक ऑफ रोमन चॅप्टर 16 वर्स 15 म्हणटा, सल्यूट फिलोगस and Julia, Nereus and his sister and Olympus and all the saints which are with them. ते हुंय असले? ते घरान असले. ताका तो हें कोत्ता, सल्यूट कोत्ता, ग्रीटिंग कोत्ता. which are with them. In the same way, फिलिपकारांच्या भक्तांकूय पॉल मोगाच्या बाबंदू चीट बरयता. कित्याक ते जिवे असले देखून. हो लोक जिवो असलो गांवांनी. पॉल तिमोथीस, द सर्वंट ऑफ जीसस क्रायस्ट. सर्वंट आमी पळयलें. पॉल सर्वंट आमी पळोवंक जाल्यार मोगाच्या बाबतींत ताका जिते आसतना म्हणटाले, नो मॉरन कोण. टू ऑल द सेंट्स इन क्रायस्ट जीसस which are at फिलिपी. हुंय असले ते फिलिपी म्हणटा पळय ते गांवान. त्या गांवांच्या मोगाच्या बाबंदू. एशिया मायनर जिवे असलेल्यांक सांत म्हणटाले मोगाच्या बाबंदू. आनी आमी पळयता पॉल अगेन सांगता, all the saints salute you. That means all the saints greeting you. नमस्कार तुमकां कोत्ता सगळे भक्त. chiefly they that are Kesser household. आनी ते जिवे असले तेका लागून ते रेकाद दिता. आमी केन्ना म्हणटा रेकाद दी म्हजो एका उमक्याक, म्हाजो रेकाद दी चल्ला म्हूण सांग. तेच परी हें जावन आसा मोगाच्या बाबंदू. इवन द सेम हिब्रू सांगता, salute all them that have the rule over you, that's the elder, and all the saints. सगळ्यांक ग्रीटिंग and they of Italy salute you. आमी पळयता सांत म्हणजे बायबला प्रमाणे मोगाच्या बाबंदू जिवे असले. And before I close, आमी पळयता कॅथलिकाचे सांत जे येयलेले असले मोगाच्या बाबंदू येयलेले आसा. आनी येयलेले असले त्यांनी सदांच हातींनी फुरी हाडलेली आसा, कोंतां हाडलेलीं आसा.
हे बायबलाच्या सांतांनी केन्नाच आडोवना. मोगाच्या भावंड आमी पळयता कॅथलिकाचे सांत सगळे वर्शीप कोत्ता मुर्त्यांक, सातिजमांक, इमॅजींक. ते भाशेचे बायबलाचे सांत तेणी केन्नाच हातींनी मुर्ती आडोवना, फुरीस आडोवना, कोंतां आडोवना, हुंयच्याच इमॅजींक तेणें नमस्कार करूं ना. आनी ते परी बायबलांतले सांत जावन आसा दुसरे आनी कॅथलिकाचे सांत जावन आसा कंप्लिटली दुसरे. मोगाच्या बाबंडो दे आर नॉट सेम. तेका लागून आमी पळयतलो तेच्या हातींनी फुरीस आसा, गवट्यांनी फुरीस आसा. कित्याक ते कॅथलिकाचे सांत जे मनशान केलेले सांत न्हय देवान केलेले ते सांत. आनी थोड्याचे तुवें पळयलां आसतना थोड्याच्या गायांनी, थोड्याच्या दोळ्यांनी रक्त येता, थोड्यांच्या हातींतल्यान रक्त येता, ते सफर जाता. कित्याक जेजू आनी केन्ना सफर जावचें ना. कित्याक जेजूचें रगत एकूच पाट आरवलेलें आसा ते कालवारी दोंगराचेर आनी हुंयच न्हय. आनी ताका लागून हे सगळे इमेजी मोगाच्या बाबून तेचे आसा. आनी बायबल सांगता अजाप न्हय, सैतान दुताचें आंग जेवन दिश्टी पडटा लोकांक हटोवपाक, मिलाग्री करूंक आनी डिसीव करूंक. ताका लागून हांव पळयता कॅथलिकाचे सगळे सांत आसा ते कोणे इमाजी आसतले, ते कोणे फुरीस आसतले, कोंतां आसतले. कित्याक ते बायबलांतले सांत न्हय देखून मोगाच्या बाबंडू. हांव पळयता जशें कॅथलिकाचे सांत ते फुरीस घेवन भोंवताले गांवांनी कोंतां. पूण बायबलांतले सांत ते कोणें केन्नाच मोगाच्या बाबंड फुरीस नासले ओ कोंतां नासलीं. तेच्या सांगाताक एकलोच आसलो जेजू ओ पवित्र आत्मो. And Bible सांगता then Saul, who is also called Paul, filled with the Holy Ghost, set his eyes on him. पळयला मोगाच्या बाबंडो बायबलाच्या सांताक कोणें पवित्र आत्मो आसलो. तेंच्या हातीन तेणी केन्नाच फुरीस आडोवना. कित्याक तेका नाका, कित्याक ती आयडल वर्शीप जावन आसा. तेच परी आमी पळयता बायबलांतले सांत खऱ्या देवाक ते वर्शीप करताले. पूण कॅथलिकाचे सांत सगळे मुर्त्यांक ओ फुरसांक ओ दुसऱ्या मेलेल्यांक ते वर्शीप करता. पूण बायबलांतले सांत मोगाच्या बाबा लोकांक सांगताले for as much then we are offspring of God, we are not to think that God is like a gold or silver or stone graven by art or man device, and the time of this ignorant God winked at, but now command all men everywhere to repent. बायबलांतले सांत मोगाच्या बाबा लोकांक सांगताले मुर्त्यांक वर्शीप कोण नाका. कित्याक देव आमी सजमूंक पावना. देव फातराचो, लाकडाचो, बोडयेचाचो असल्या काळा देवान पानिश करूं ना. पूण देव मागता लोकांक कोणें सगल्या मनशांनी जिवीत बदलचें म्हणून. कित्याक ताणें एक दीस थारायलेलो आसा की संवसाराक पानिश करपाक. आनी तेका लागून आमी पळयता बायबलांतले सांत केन्नाच मोगाच्या बाबंडो ते सातिजमांक वर्शीप करूं ना तेणी ओ हुंयच्या उंड्याक वर्शीप करूं ना तेणी. पूण कॅथलिकाचे सांत तेणी सगळ्यांनी मिसान आसता तेका सातिजमांक ओ उंड्याक तेणी नमस्कार केलेले आसा. कित्याक ते कॅथलिकाचे सांत. पूण बायबलांतले सांत ते हालीं देवाक एकल्याकूच वर्शीप करताले मोगाच्या बाबंडो. आनी तेणी बरयलेलें आसा God that made the world and all things, seeing that he is the Lord of heaven and earth, dwell not in temples made with hand. ताणी सांगलेलें आसा देव हुंयच्याच हातींनी बांदलेल्या मंदिरांनी वस्तूंनी रावना, हुंयच्या सातिजमान उंड्यान कित्यानीच रावना. हे बायबलांतले सांत जावन आसा. आनी तेका लागून कॅथलिकाचे सांत दुसरे जावन आसा. ते सदांच तेंच्या हातीन मुर्ती आसतले, ते वर्शीप करतले फातरांक ओ रोचणेक. पूण बायबलांतले सांत हालीं देवाक वर्शीप करतले मोगाच्या बाबंडू. तेच परी कॅथलिकाचे सांत ते प्रे करताले मॅरी कोणें, मॅरी गायना, तेच करप. हे कॅथलिकाचे सांत जावन आसा. पूण बायबलांतले सांत कितें करताले ते हालीं देवाक मागणी करताले जेजूच्या नांवान. आनी पेद्रू बोणकोण नासलो तेन्ना. एंड वेन पीटर वॉज इन प्रिजन बट प्रे वॉज मेड विदाउट सिसींग of the church unto God for him. कोणाक मागणी करताले चर्च देवाक, नो मॅरीक आनी कोणाकूच. आनी तेका लागून आमी पळयता बायबलांतले सांत मोगाच्या बाबंडू सगळे एकठांय जावन
देवाक आत्म्यांतान काळजांतान ते वर्शीप कोत्ताले आनी ताका लागून पॉल म्हणटा वी आर द सर्कमसेशन वीच वर्शीप गॉड इन द स्पिरीट आनी जेजू सांगलेलें आसा खरो बुजपी आत्म्यान आनी स्वतान पूण कॅथलिकाचे सांत कोणाक वर्शीप कोत्ता सगळ्या दुसऱ्या सांतांक ओ मॅरीक असले हे सांत हे डिफरंट जावन आसा मोगाच्या बाबंडो ताका लागून हे बायबलाले सांत म्हणटा ते कुशीन आनी कॅथलिकाचे सांत कुशीन जावन आसा ते मनशांनी केलेले पूण बायबलाले सांत देवान खूद केलेले जेजून खूद केलेले आनी ताका लागून आमी पळयता कॅथलिकाचे सांत ते सदांच मिसाक आसताले मिसाक ते नमस्कार करताले उंड्याक नमस्कार करताले जेजू म्हूण सजमोन पूण बायबलांतले सांत सगळे घरांनी एकठांय जावन ते उंडो मोडटाले मोगाच्या बाबडो उगडासाक जेजून सांगलें आसा हे म्हज्या उगडासाक तुमी करा नो नमस्कार करा जेजून केन्ना सांगू ना तुमी उंड्याक नमस्कार करा म्हण ना पत्तेन जाल्यार जेजून सांगलें आसा कोणें तुका सांगत जाल्यार हांव हिंगा लिपलेलो आसा थिंगा लिपलेलो आसा उंड्यान लिपलेलो आसा सातिमान लिपलेलो आसा आनी खूंय लिपलेलो आसा जाल्यार सोत मानिनाका बायबलांतले सांत एकठांय जावन and they continue daily with one accord in the temple breaking bread house to house घरा घरांनी ते उंडो मोडटाले मोगाच्या भावणांदू न ते उंड्याक नमस्कार करताले बायबलांतले सांत केन्नाच तेणी मीस करूं ना पूण कॅथलिकाचे सांत ते सगळे मीस करताले मिसाक हाजीर आसताले कित्याक ते कॅथलिकाचे सांत देखून तेणी तें घडलां देखून मीस म्हणटा पळय ते आनी ताका लागून आमी पळयता कॅथलिकाचे सांत मेलेल्यांक ते वर्शीप करता मेल्या म्हणटूच मेल्यान कोण मागता पूण बायबलांतले सांत ते केन्नाच मेलेल्यांक वर्शीप करनासले ताका लागून पेद्रू कोर्नेलियसाच्या घरान येता तेन्ना कोर्नेलियस ताका मेवता मोगाच्या बाबंडो एंड पीटर वॉज कमिंग इन कोर्नेलियस मॅट हिम एंड फेल डावन एट हिज फीट एंड वर्शीप हिम कोर्नेलियस म्हणटा पळय तो पेद्रूक वर्शीप करूंक लागलो पूण पेद्रून कितें म्हणलें बट पीटर टूक हिम अप सेइंग गेट अप आय मायसेल्फ ऑल्सो ए मॅन तेणें म्हणूंक ना हांव पोप म्हूण हांव म्हाका वर्शीप कर म्हूण ना मोगाच्या बाब म्हूण तेणें वर्शीप जिवना ती वर्शीप जावन आसा हाली देवाची आनी हेजेर आमकां दाखयता मोगाच्या बाब म्हणटो डिफरंट कॅथलिकाचे सांत दुसरे आनी बायबला प्रमाणे सांत दुसरे कॅथलिकाच्या सांतांक 5 स्टेजी वचोंक जाय पूण बायबलाच्या सांतांक कितेंच करपाक नाका हाली तेंचे गॉस्पल आयकून रिपेंट जावन पवित्र आत्मो तेंच्या जिवितान येता तेन्ना त्याच वेळार देव ताका सांत कोत्ता आनी तेणी केन्नाच हाती पेटोवं ना फुलां घालूं ना मेरेन कोणा मागोवं ना मुर्त्यांक वर्शीप करूं ना पूण कॅथलिकाचे सांत तेणें मुर्त्यांक वर्शीप केलेले आसा तेंच्या हातीन फुलीस आसा जेले घालता मागणी कोत्ता मुर्त्यांक कोणें हे दोनूय डिफरंट जावन आसा मोगाच्या बाबंडो आनी हांव मागता तुमी डिसायड करा कितें सत तें मोडच्या पयलीं कित्याक हेल आसा मोगाच्या बाबंडो तो देव तुका कशें विचारतलो आयज मरत जाल्यार तुका कित्याक लागून हांव स्वर्गार घेवं तेन्ना तुजो जबाब कितें आनी दुसरें देव तुका कशें विचारतलो कोणाचें आयकोन तो म्हज्या फुड्यान येयला स्वर्गार वचपाक तेन्ना तूं कितें सांगतलो आनी तिसरें क्वेश्चन देव तुका विचारतलो तुवें हांवें तुका बायबल दिलोलो हे बायबलाचें तुवें कितें केलां आजला बिलीव केला ओ ना आनी मोगाच्या बाबंडो तूं जेन्ना देवाच्या फुड्यान येता तेन्ना तुका हांव न्हय पाद्री न्हय चर्च न्हय मॅरी न्हय खंयचो सांत न्हय तूं बायबल आनी देव तुवें खूद तुज्या तोंडान देवाक आन्सर दिवपाक जाय हे क्वेश्चनाचो थोडो मोगाच्या बाबंडो हेल इज रियल आसा एक पाड मरण कोन्न तुका होप ना तेच परी हांव मागता तुमी सोदा बायबल कॅथलिकाचे सांत म्हणटा पळय ते दुसरे जावन आसा आनी बायबलांतले सांत म्हणटा पळय ते दुसरे जावन आसा कॅथलिकाचे सांत तांकां केल्या पूण बायबलाचे सांत देवान केले आनी तेणी केन्नाच वर्शीप करूं ना मुर्त्यांक रोजरी करूं ना तेणी केन्ना तेच करूं ना पूण कॅथलिकाच्या सांतांनी सगळे तेच करून येयलेले आसा कित्याक ते घडोवन तेच सगळ्यो तांणी घडलो देखून आनी हांव मागतां
तुमकां खरें दिसता जाल्यार देवाचें उतर जिवीत बदलून तातूंतली भायर सरा. हांव पळयता तुका तर खबर आसा देव तुका सांगता हें ईक म्हणून पी नाका तूं पियो जाल्यार मोत्तलो आनी स्टील तूं पिता जाल्यार हो गुन्यांव तुजो जावन आसा आनी तूं तुज्याच मरणाचो जबाबदारी जावन आसा मोगाचें भाव बांदू. चिंत मरण कोण इटर्नल लायफ आसा आनी तो जेजू एकलोच दिवपाक शकता आनी तुका साथ आयज जेजू तुका करूंक शकता. जेजू ज्या वेळार तूं रिपेंट जाता आनी स्वत मानता तूं पातकी म्हूण आनी हेल्पलेस म्हूण तुवें देवाचेर पातक केला आनी जेजू एकूच होप जावन आसा तुका साल्वार करूंक येयला आनी तुज्या पासत मेला फुरसाचेर मरण करून देवान ताका जिवन केला आनी तूं रडत जाल्यार तुजें पातक बोगसणें मागोवप जाल्यार काळजान सोटया देवाचो आत्मा तुज्या भितर येवन तुका सांत करतलो मोगाचें भाव बांदू. मरण कोण न्हय. आनी पेदून सांगलेलें आसा मनशाचें आयकोवच्या परस देवाचें उतर आयकल्यार अदीक बरें म्हणलेलें आसा. तर हांव मागता मोगाचें भाव बांदू हें तुजें डिसिजन आसा. यू हॅव टू बिलीव whom you obey. कोणाक तूं ओबे करता देवाचें उतर ओ मनशाचें उतर हें तुजें डिसिजन जावन आसा. पूण मरण कोण देव कोणी जातलो तूं कोणाचें आयकोन म्हज्या फुड्यान येयला म्हजें उतर ओ मनशाचें आनी यू हॅव टू आन्सर फॉर युअर सेल्फ. प्रेज गॉड.